गोंयच्या राजकारणान सांगले कितें आपूण खंय जल्मान हिंदू आनी मागीर खंय तेजी चेंज जालो धर्म बऱ्याची खबर वेलकम करता तेका पण त्या मंत्र्याक हांव सांगूंक सोदता कितें जाणा ते स्पेशल राजकारणाक लोकांक मरे तुमी खंयच्या धर्मान जल्माक येयल्या वा खंयच्या धर्मान तुमी वयता आसतना वयतले लोकांक कांय देणें घेणें ना रे जी पदां तुमी भोगता इतकी वर्सां गोंयांत त्या पदभार मरे बरे भशेन सांबाळा लोकांक बरें काम करून डिलिव्हर करा लोकांची हाय घेवं नाका लोकां कडेन फटिंगपणां करूं नाका गोंयची राखण करची तेजेर विचार करा गोंयचे निसर्ग कशें दवरतलो तेजेर विचार करा गोंयच्या लोकांक जॉब कशें येतलो तेजेर विचार करा गोंयांत म्हारगाय जी वाडलेली आसा ती कमी करतलो कसो तेजेर विचार करा एज्युकेशन डिपार्टमेंट कशें चलतलें आनी गोंयची भुरगीं खंय शिकतली तेजेर विचार करा तुमी जात धर्म बदललो म्हणून गोंयांत कांय फरक पडपाचो ना आनी हे पळय तुमी आतां एक नवो ट्रेंड सुरू केल्लो आसा जातीच्या आनी धर्माच्या नांवान आनी इमोशनल कार्ड खेळपाक लागले आसा लोक मूर्ख ना रे लोक मरे सगळे शांत रावन पळयता आनी येणाऱ्या घडीक तुमकां सगळ्यांची हे प्रश्नाची उतरां गावतली तुमी क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम काय कितें ते लोकांक आयज कितें जाय रे बाबा तुमी लिंगभेद धर्मभेद जातभेद हे सगळें करून तुमी मरे शेवटी कशें आसा तुमकां माती आमकां उजो म्हणटा पळय ती परिस्थिती आसा शेवटी एकूच सांगता आमी वयता आसतना मरे कांय व्हरचें ना पण आयुश्यान मरे कोणाची मरे बदुवा घेवं नाका तुका मरे दवा सुद्दां गुणांक पडची ना एक हिंदीन म्हण आसा ती म्हणी प्रमाणे तुका सांगूंक सोदता राजकारण तुमचें तुमकां लख लख लाभ पण राजकारण करून सर्वसामान्यांक तुमी मुर्खान काडपाचो प्रयत्न करूं नाका जाती दोनूच दादलो आनी बायल बरें कर्म करशी जाल्यार तुका मरे जातीचो आनी धर्माचो उल्लेख करपाची गरज पडना पळोवणारो सगळो वयर आसा तो योग्य वेळ येतकूच तुमकां मरे प्रत्येकाक तुमची उत्तरां दितलो तें लक्षांत दवरचें